म्हाका पूर्ण खात्री आहा की सुदीन ढवळीकर हो असो मनीस आसा आनी केन्ना जॉब विकले ना आनी तो विकचो ना। केतन बाब, तुम्ही जायत्या विशयांचेर उलयतात आनी सध्या गोंयांत मोठ्या प्रमाणात जॉब स्कॅमाचे जे स्कॅन्डल जे आसा हे भायर सरत आसा आनी काल तुमच्या लिडरानूय बी ह्या हेजेर जायते प्रतिक्रिया व्यक्त केल्ल्यो आसात। हेजेर तुमचें कितें मत? आज आमी हांगा कॅम्पाक आयल्या आनी कॅम्पाचो प्रतिसाद खूब बरो आहा। ज्या तरेन लोक जमल्या ते खूब बरें दिसता। आतां तूं जॉब स्कॅमाचेर म्हाका हो प्रश्न विचारलो आज कॅम्पाक। हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की म्हाका सुदीन ढवळीकराचेर पूर्ण विश्वास आसा की तो जॉब आज पर्यंत ताणें केन्ना जॉबाच्या असल्या भानगडीन पडूं ना। पण तुवें प्रश्न विचारला आनी हो जॉबाचो स्कॅम जो इशू हो येदो मोठो हायलायट जाता जाल्यार एक सांगूंक सोदतां तुका हांव लिगल टर्म्सांचेर उलोवया। IAS ऑफिसराक पुलीस इन्व्हेस्टिगेट करूंक शकना। IAS ऑफिसराक जर इन्व्हेस्टिगेट करपाक जाय आनी तें जर नांव आयलां जाल्यार म्हाका दिसता CBI इन्क्वायरी इज अ मस्ट। दुसरी गजाल म्हाका दिसता बेस्ट कित्याक हेजेर तेजेर बोटां दाखोवच्या परस पॉलिग्राफ टेस्ट करा मरे, लाय डिटेक्टर टेस्ट करा, CBI लाया, सगळे टॉप टू बॉटम सगळ्यांची इन्क्वायरी घेया। सो कोण कितलो उदकान आनी कोण कितलो ना तें कळटलें। सो जेन्ना काल तुमच्या लिडरान म्हटलें की जायते मिडियाक पुजा नायकांनी विकते घेतल्या म्हणून ताजेर हांव काय उलोवंक शकना। म्हाजो आनी सुदीन ढवळीकराचो उलोवप खूब दीस जाले जावना, कारण राजकारण फोंड्याचें वेगळें जालां। पूण म्हाजो रिस्पेक्ट तांकां सेम आसा आनी हांव अजुनूय सांगता म्हाका पूर्ण खात्री आहा की सुदीन ढवळीकर हो असो मनीस आसा आनी केन्ना जॉब विकले ना आनी तो विकचो ना। तरी सुद्दां जेन्ना इतले इश्यू चालू आहा म्हाका दिसता टॉप टू बॉटम CBI inquiry should be done, lie detector test should be done, a polygraph should be done. What is a polygraph test? Where body's physiological changes are known. रक्तापासून एन्झायटी पर्यंत बॉडीची पल्स आणि BP समजता मनीस कितलो खरो उलयता आनी पड उलयता। पण ते सुदिनाकूच न्हय, ते सगळ्यांक घ्या। एवरी सिंगल पर्सन शूड बी गोईंग अंडर दीस पॉलिग्राफ टेस्ट। कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें? लेट एवरी इंडिव्हिज्युअल गो अंडर पॉलिग्राफ टेस्ट आनी IAS ऑफिसर कॅनॉट बी इन्व्हेस्टिगेटेड बाय पुलीस। सो IAS ऑफिसराक इन्व्हेस्टिगेट करपाक जाय जाल्यार CBI लाया आनी CBI इन्क्वायरी बसा आनी जो कोण चुकीचो आहा ताका शिक्षा दिया। पळय एलिगेशन घालपी कोण खूब घालतले ताजेर हांव काय उलोवंक शकना। हांवें म्हाजें परत सांगलें, हांव तिसरादा सांगता म्हाका सुदीन ढवळीकराचेर विश्वास आसा। राजकारणान जर बोटां दाखयतले जाल्यार आमचेरय भरपूर लोकांनी कठीणपणाची बोटां आनी नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब केला। बद्दल हांव दिनेशाक एक सांगूंक सोदता, बरी गजाल करा पॉलिग्राफ टेस्ट। हू इज स्टॉपिंग यू? तुमचें गव्हर्मेंट आहा, तुमचें म्हणजे तुजें म्हजें न्ही आहा, म्हणजे गव्हर्मेंट आहा। वयल्यानी सेंटराक तुमच्या स्टेटीक तुमच्या पुजा तुमच्या कस्टडीन आशिल्ले काडा इन्क्वायरी। जी नांवां पुजान डिक्लेअर केल्ली, सांगलेली, उलयल्ली पुजान, तितल्याय लोकांचे टेस्ट घ्या, तितल्याय लोकांचे CBI इन्क्वायरी बसया। अँड आय थिंक इट वील बी अ गुड थिंग, कारण ऑनरेबल CMन आपल्या कार्यकर्तीन एज अ होम मिनिस्टर पुजाक धरून घेतलो, इज अ बरी गजाल। पण ताजेर आतां संपूर्ण पॉलिग्राफ जावचो, लाय डिटेक्टर टेस्ट जावचे आनी कोण कितले खरे आनी कोण कितले फोटा ते पळोवन येतले। ओके, आता इतके दिसांनी पुजा नायक परत एकदा तेच विशयाचेर स्टेटमेंट दिता आनी ते ऑलरेडी पुलीस कस्टडीन आशिल्ले जाल्यार पुलीस प्रशासन टोटल फेल्युअर म्हणटा की तेन्ना कित्याक ते कोणाच्यान ते वजोवपाक शकले? पळय दोन गजाली आहा। पुलीस ताच्या तोंडांतल्यान कित्याक काडूंक शकले ना हे तुवें पुलिसांक विचारपाचें। ना ऑलरेडी तेणें सांगलें की आपण पुलिसांक ही नांवां दिल्ली आशिल्ली। कोणें म्हणटा? जाल्यार ही बरी गजाल दिनेश तूं उलयलो तो। हाजो मिनींग कितें आसा? पुलीस कोणाक सपोर्ट करता? पुलीस कोणाक बांदून दवरता? तुवें ह्याच जोमान, ह्याच जिद्दीन, ह्याच एनर्जीन तुवें वचपाचें आनी पुलिसांक विचारपाचें ही नांवां तुमी कित्याक दिना? ही नांवां तुमी कोणाक वाचोवपाक बंद दवरता? ही नांवां कोणी आसूं तो मागीर, कोणी आसूं तो, ताची नांवां तुमी डिक्लेअर करात, ताची नांवां तुमी सांगात, ताचेर इन्क्वायरी घालात, तांकां भायर मारात, तांकां भितर घालात। अरे गोर गरिबांचे पयसो गेला मरे तो। हा, जेन्ना गोर गरिबाचो पयसो वता तेन्ना आमी जात आनी धर्म पळयना, इलेक्शन जाली की पळयता। आतां म्हाका दिसता सगळ्या लिडरांनी रेडी जावचे। ज्या टिचरींनी, ज्या इंजिनियरांनी, ज्या मंत्र्यांनी जाणे हो जॉब स्कॅम केला ताका धरचो, भितर घालचो आनी प्रूव्ह करचें की बाबा जॉब स्कॅम हो वायट स्कॅम म्हणून आनी आमी दाखोवन दिला म्हणून। आय वूड बी अप्रिशिएटिंग इट की हे रिजल्ट बेगीन येत जाल्यार। खंय तरी पॉलिटिकल ट्विस्ट येवपाची संभावना आहा, ताका लागून हेका पळय हांव दुसऱ्यांच्या पॉलिटिकल ट्विस्टाचेर उलयना, कारण म्हज्याच लायफान पॉलिटिकल ट्विस्ट इतल्या चल्ल्या की म्हाकाच खबर ना दुसऱ्यांचेर कितें उलोवपाचें। आनी हांव असो मनीस हांव दुसऱ्यांचेर उलोवंक बेश्टो वचना, तितल्या पर्यंत तो म्हाका येवन खंय तरी पांय लायना। सो हांवें क्लियर सांगलां म्हाका सुदीन ढवळीकराचेर पूर्ण विश्वास आसा, तो हे करचो ना। पूण जर अश्यो खंयच्यो गजाली जर आसत जाल्यार एक पॉलिग्राफ टेस्ट फ्रॉम टॉप टू बॉटम
सगळ्यांची ज्यांची नावां आसा त्या नावाचेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें. IAS ऑफिसराक CBI लावचो कोण तो, आणि कोण IAS ऑफिसर, कोण मंत्री, हेंची नावां, कोण इन्वॉल्व हातून, तांची सगळ्यांची नावां पयलीं म्हणटा ती एक्सपोज करची आनी पेपरार फ्रंट पेजीर येवची. आनी सगळ्या मिडिया भावांनी, हांव मिडियांचेर केन्ना काय उलोवंक शकना, संपूर्ण मिडिया फ्रॉम टॉप टू बॉटम, स्ट्रॉंग पिलर्स लायक दिनेश ताणें डिक्लेअर करची ही नावां, तांकां घेवची नावां, आनी एक नाव जो ह्या स्कॅमान इन्वॉल्व आहा ती नावां डिक्लेअर जावची.